नमस्कार. हेराल्ड टीव्ही वयल्या पॉइंट काउंटर पॉइंट प्रोग्रामान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत असा. आज आम्ही भासाभास करतले गोयच्या कोयराच्या प्रश्नाचेर. मी म्हणते हो मदीत प्रश्न कसो आयलो. एक 4-5 दिसा पयलीं हेराल्ड टीव्हीचेर एक डिबेट आशिल्ले, नॅशनल ओशन डे म्हणून आशिल्लो. त्या ओशन डे खातीर आमी काही सायंटिस्टांक आपयले आनी ते अशें म्हणटाले की आमच्या दर्यान आता प्लास्टीक सगळे एकठांय जाला, त्या लागून नुस्तें पयस वयता. तर हो प्लास्टीक खंयच्यान आयलें तर खंयच्या तरी जमनी वयल्यानच ते दर्यान प्लास्टीक आयले आसतले. आनी आमी पळयता की आमचे जे रस्ते असता कितलेय जरी कोयर जरी काडलो तरी परतून तो कोयर तयार जाता. म्हणजे आमीच तो कोयर उडयत असता. हे कोयर जो आसा हेचे मॅनेजमेंट करपा खातीर सरकारान खातें आहा, सरकारचे एक कॉर्पोरेशनूय आसा, सरकार आपल्या पद्दतीन काम करीत असता. आनी जे पंचायती आसा, म्युनिसिपालिटी आसा, तांचेर ते ऑब्लिगेशन आहा. पंचायती काय आयकनात म्हणून कोर्टाकय आता काय कारवाय करपाची गरज पडली आणि ते कोर्टय आता कारवाई करता. हो सगळो एकंदरीत विषय जो आसा कोयराचो, म्हणजे कितें कितें जाव येता आणि कितें कितें जाता हाचो सगळ्याचो एक नियाळ घेवपा खातीर फुडले एक वरभर आमी हांगा डिस्कशन करतले. ते डिस्कशन करपा खातीर आमच्या स्टुडियोन आयल्यात डॉक्टर लेविन्सन मार्टिन्स. सर नमस्कार. नमस्कार. डॉक्टर लेविन्सन मार्टिन्स हे गोवा मॅनेजमेंट सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट जे आसा ते कॉर्पोरेशनाचे ते मॅनेजिंग डायरेक्टर आसात. तांचे वैशिष्ट्य अशें आहे की 2012 सावन आयज मेरेन हो एकच विषय घेऊन ते काम करतात. त्या विशयान तांच्यांनी PhD घेतल्या, म्हणजे ताचेर तांच्यांनी ऑथॉरिटी एक मेळिल्ली आसा. दुसरे आसात गांवगिऱ्या वाठारांनी पंचायतीचो कोयराचो विलो लायतात, गार्बेज मॅनेजमेंट करतात. तांकां प्रश्न कितें पडटा, सरकारा कडल्यान तांकां कितें जाय आनी ते स्वताच्या पद्दतीन ह्या कोयराचो प्रश्न सोडोवपाचो कसो यत्न करतात. तुम्ही पळयता आसतले की मदेकात दाबळेचो जो एअरपोर्ट आसलो ताच्या भोवती एक कचरो आसतालो, ताका लागून बर्ड्स येताले आणि बर्ड्स हे एअरपोर्टाक म्हणजे विमानां जी आहा ताका आदळपाची शक्यताय आसली. तुजो फनेल एरिया तातूंत एक पंचायत आसताली चिकोळना बोगमाळो. त्या पंचायतीचे सरपंच संकल्प महाले हांगा आयल्यात. तुमचें स्वागत आसा. तिसरे आसात क्लिंटन वाजबाब. तुमचें स्वागत आसा. ते आयल्यात. ते गार्बेज मॅनेजमेंटचे जे कन्सल्टंट म्हणून काम करताले. ते आता प्रोसेसिंग जी आसा गार्बेजची सॉलिड वेस्ट जी आसा ताची प्रोसेसिंग जी RDF म्हणटा ताची जी प्रोसेसिंग आसा त्या प्रोसेसिंगान ते आता सहभागी आसात म्हणून आमी तांकां आपयल्यात. चौथे आसात अभिनव आपटे. तुमचें स्वागत आसा. तांच्यांनी एक नवीन कॉन्सेप्ट घेवन ते काम करतात, म्हणजे कंपोस्टिंग जे असता ते कंपोस्टिंग कम्युनिटी तयार करपा खातीर गोंयभर तेंच्यांनी प्रयत्न केल्यात. साधारणतः 2000 जणांक तेंच्यांनी एकठांय हाडल्यात. तेंचे 20 ग्रुप जे आसा ते राज्यभरात आसात. म्हणजे जो कोयर आम्ही निर्माण करता, ज्या कोयरापासून खत तयार जाव येता ते कशें जाव येता, ते कंपोस्टिंग कशें करचें, तशी एक कम्युनिटी कशी डेव्हलप जावची पॉझिटिव्ह थिंकिंगाची, अशे तेंचे यत्न आसात. आणि 5वे आसात सुजीतकुमार डोंगरे. बेसिकली ते सायंटिस्ट आसात. म्हणजे कचऱ्याचो विलो लावपा खातीर एज्युकेशन हो जो आस्पेक्ट आसा किंवा ताचेर ते भर दितले आणि कितें कितें कशा पद्दतीचें एज्युकेशन जावपाक जाय, कितें कितें एज्युकेशन फिल्डान जावपाक जाय हाचेर ते भासाभास करतले. तुमच्या सगळ्यांचे परतून एकदा स्वागत आसा. सर म्हाका एक सांगा, 2012 सावन हो विषय तुम्ही पळयतात. हो विषय आता नेमको खंय पावला, तुम्ही कसो सुरवात केली आणि आता खंय पावला? थोडी तुका माहिती दिता. रायट फ्रॉम 2011 ऑनवर्ड्स. सो 2011 गव्हर्मेंटान एक कमिटी सेटअप केली आणि तेजें नांव जावन आशिल्लें मॉनिटरींग कमिटी कम वर्किंग कमिटी ऑन सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट. सो ही कमिटी पोल्युशन बोर्डाक अटॅच आशिल्ली आनी तेणें काम केलें प्लास्टीक कलेक्ट करपाक, बेल करून सिमेंट फॅक्टरी धाडपाक आनी अशें करून 2012 पर्यंत आमी 100 टन धाडले. Now 2012 हांव येयलो in pollution board. So after that sometime the government made a high level task force. कित्याक हो विशय चड गंभीर जाल्लो गोंयांक. आनीक तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर वॉज द चेअरमॅन ऑफ दॅट कमिटी. आय वॉज अ मेंबर सेक्रेटरी and there were a lot of people, even Clinton was part of that. सो तेन्नाच्यान खूब चड नेटान काम चालू जालें. वेस्ट कलेक्शन केलें आमी. हायवेच्यान वेस्ट कलेक्ट करपाक लागले, मेजर डिस्ट्रिक्ट रोडाचेर कलेक्ट करपाक लागले. आनी ही बेलिंग स्टेशन सेटअप केली, 3 बेलिंग स्टेशन एट बिचोली, मारगांव आनी एट काकोरा. आनी बेल करून आमी धाडपाक लागले. सो दॅट पयलीं एक 3.5 टन वयताली एक ट्रकांक, ती आतां 12-15 टन वचपाक लागली. सो दॅट वी कूड सेव मनी. आनीक तेजे फाटल्यान आफ्टर दीस प्लांट घालपाचो जेन्ना विशय येयलो
तेन्ना प्लांट फर्स्ट प्लांट सेटअप करपाक हे केलें हांगा सालिगांव. सो तो 100 टन्स प्लांट सेटअप जालो. आनी तेजे फाटल्यान मागीर सावथ गोवाचो प्लांट आशिल्लो एट काकोरा मातसो डिले जालो. आनी तेज्या फाटल्यान खुबशे काम चालू जालें. आतां तो सालिगांवचो प्लांट 100 आसा तो आतां 250 टन्स पर डे जाला. सावथ गोवाचो प्लांट काकोरा तयार आसा, आतां तो इनॉग्रेट करपाचोच आसा. मीन टायम कॉमन बायोमेडिकल वेस्ट फॅसिलिटी कुंडय सेटअप जाली. सगळी मेडिकल फॅसिलिटीची वेस्ट थिंगा ट्रीट करपाक. आतां जवळ जवळ 1200 हेल्थ केअर फॅसिलिटीज आर लिंक टू दॅट. hazardous waste facility. There are about 300 units producing industrial units producing hazardous waste. ती waste व्हरपाक आनी तेजे ट्रीटमेंट करपाक hazardous waste चालू जाली. ई-वेस्टाचें काम चालू आसा आनी CND वेस्टाचें आतां तात्पुरतें मॅनेजमेंट चालू आसा. सो आनी टायम बीइंग आतां हे पळय आमी स्टार्ट केल्लें 100 टन्स इन 2011. आतां जवळ जवळ 2 लाख टन्स सुमार वेस्ट हांगची सिमेंट फॅक्टरीक गेल्या कर्नाटका. हे आतां मेरेन तुमी केलां. महाले बाबा हांव तुमचे कडेन येता. गांवगिऱ्या वाठारांनी जेन्ना हो तुमी प्रश्न हातीन घेता तेन्ना तुमकां चॅलेंजीस कितें येता? कसो सुटो करपा खातीर चॅलेंजीस कितें आहा? कशें आसलें पयलींच्यान सरान जशी पार्श्वभूमी थोडी सांगली तशी हांवूय सांगता. आमच्या गांवांत पयलीं फक्त ड्राय कलेक्शन जातालें. 2019तल्यान म्हटल्यार 2017 हांव स्वता पर्टिक्युलरली निवडून आयलो. 1-2 वर्सां उपरांत आमी जेन्ना हे सगळे गजाली स्टडी केले आनी 2019 जेन्ना गरज पडली तेन्ना म्हाज्या स्वताच्या वॉर्डांत हो गार्बेज ट्रिटमेंट सेंटर म्हटल्यार MRF हो सेटअप करपाचो असो विशय जालो. त्याच्या भितर एक मोठ्यो आमकां मदत मेळ्ळी ती म्हटल्यार लोकल जी कमदात आसली. जागो हो पर्टिक्युलरली सगळे कडेन प्रश्न जावन आसा. हायकोर्ट जरी डायरेक्शन दिता की प्रत्येक पंचायतींनी आपली गार्बेज ट्रिटमेंट सेंटर आसपाक जाय, जागो आसना. जाग्याचो विशय पर्टिक्युलरली सगळे कडेन जाता आनी खंय खंय जागो आसता थंय लोक सपोर्ट करना. लोकांक आपल्या बॅकयार्डान कोणाकूच कचरो नाका आसता. सो हो विशय सगळे कडेन जाता. सो हो विशय आसतना खंय तरी आमकांय सेम चॅलेंजीस येताले. तरी आसतना कमदात आणि लोकल MLA जो पंचायत मिनिस्टर जावन आसा त्याचो मोठो हातभार लागलो आणि लोकांनी तितलो सपोर्ट केलो. आयज जर तुम्ही येवन पळयशात जाल्यार जी आमची MRF शेड जी आसा ती अराउंड 100 मिटराच्या रेजिडेन्शियल कॉलनीच्या डिफरन्साचेर आसा आणि पर्टिक्युलरली वन ऑफ द बेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम ज्याच्या भितर स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फेज 2 अंतर्गत आमकां खुबशे बरे मशीन्स मेळ्ळा. गव्हर्मेंटान जे फॅसिलिटीज प्रोवायड केला आणि इतले सांगता आसतना ती जी शेड आमी लोअर इन्कम पंचायती भितर येता आमच्या कडेन खंय तरी बळकट पयशांचो फायनान्शियल कंडिशन असली की कशी सेटअप करपाचे तेन्ना स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फेजा अंडर ती MRF शेड तेंच्यांनी आमकां सेटअप करून दिली. त्याच्या भितर मशिनरीज घातले, ई-रिक्षा धाडले, गोवा शिपयार्डा थ्रू आमी अंडर CSR काही व्हेकल्स घेतले आणि अशा प्रकारे आमी फुडें मेंटेनन्स या कचऱ्याचो आणि एकंदरीत प्रमाणे सेग्रिगेशन डोर टू डोर कलेक्शन आमचे जाता. सो हो विषय सोडयता आसतना आतां कितल्या म्हाका दिसता सुमार 5 वर्सां तरी आमी हो विषय पर्टिक्युलरली सांबाळटा आणि समृद्ध हेगडे देसाई हो आमचो एक डेजिग्नेटेड कॉन्ट्रॅक्टर जो आहा त्यांनी हो विषय बऱ्या पैकी आमच्या पंचायती भितर तरी सांबाळा. आणि या गजाली खातीर माझे 7 पंच मेंबर फाटली हांव डेप्युटी सरपंच म्हणून वावरतालो आणि आता या टर्मा भितर सरपंच म्हणून असल्या टायमाच्यान सगळे 7 पंच मेंबर मोठ्या प्रमाणात कचऱ्याची विलेवाट लावपाक जाय आणि गाव कसो नितळ आणि सोबीत उरचो या प्रश्नाचेर आमी मोठ्या पर्यंत वावरता आणि दर दिसा हेच्या भितर कशा प्रकारे आमी आणि मुखार वयतले आणि कशे नवे नवे इम्प्रुवमेंट्स हाडटले हेच्या खातीर आमचो विचार सदांच चालू आसता. क्रिंडन बाबा हांव तुमचे कडेन येता. तुम्ही ट्रान्सपोर्टर आसा, पयलीं तुम्ही कन्सल्टंट म्हणून काम करताले. गार्बेज तयार जाता पळय तातूंत ट्रेंड चेंज जायत आसता. हाव यू लुक एट इट? एक्चुअली वर्सा वर्स गार्बेज मातशें कितें तरी चेंज आसता. कोविडाच्या टायमार आमकां दिसलें की कचरो कमी जातले कित्याक सगळें इस्कॉल बंद आशिल्लो, ऑफिस बंद आशिल्लो. पूण कचरो आमी पळोवपाक गेल्यार तशेंच आशिल्लो, क्वॉन्टिटी रिड्यूस जावना. पळोवपाक गेले भितर तातूंत आमचे स्विगीचे एमेझॉनाचे पॅकेट्स मेळपाक लागले म्हणून लोकांचे हॅबिट्स चेंज जाले. त्याचे कन्झम्पशन पॅटर्न मातशें इन्क्रीज जालें. आतां आमी चिंतला आतां कोविड जातकूच ते सगळे हॅबिट्स परत कचरो मातशें नॉर्मल जातले पूण कचरो तशें जावना. दॅट वेस्ट हॅज इन्क्रीज अँड पॅकेजींग हॅज इन्क्रीज. ते स्विगी एंड झोमॅटो ते अजून तशेंच ऑर्डर करता आनी वेस्ट इज इन्क्रीजिंग. आनी वॉट इज इन्क्रीजिंग इज द नॉन रिसायकलेबल पार्ट. रिसायकलेबल कितें आहा ते आसा तशेंच पूण नॉन रिसायकलेबल कितें आहा सिंगल यूज प्लास्टिक्स तशें ते वाडलो.
So the question is now, But despite there is a ban on single-use plastic, no, it is in use. it is still in use. On the ground, if you go and see, you still find that. If you go and see the packaging that people are using, any grocery shop if you go to, everything is wrapped in plastic. ते सगळे प्लास्टिक इतले रिसायकलिंग जायना, थोडेशे जाता. आता आमचे ग्रोसरी बॅग्स येतात, दॅट कॅन बी रिसायकल्ड इफ इट इज क्लीन. पण आमचे आता तांदूळ कितें येता तातून ते पॅकेट ते रिसायकल जायना. इट इज ऑल सिंगल यूज प्लास्टिक आनी ते रिसायकल जायना म्हणून आमचे कचरो पेज पडटा ऑन द पीपल हू आर प्रोसेसिंग दीस वेस्ट. अभिनव, तुमचे कडेन हांव येता. तुमी हे जो कचरो तयार जाता तेचे पासून एक बरें खत जावपाचें कितें एनर्जी जावपाची हे सेक्टरान काम करता. तुमचो अनुभव सांगात कसो आसता. अनुभव म्हणजे म्हज्या हिशोबान कंपोस्टिंग हे प्रत्येक जाणान करचें अशी जर आमी सुरवात केली अशी. आनी कशें आसा कंपोस्टिंग हे जे आसा ते सामकें सोंपें आसा, प्रत्येक जाणाक करपाचें अशें आसा. आनी तातूंत कशें जाता, सपोर्ट खूब जाण कंपोस्टिंग करपाक सुरू करतात, कितें तरी इक्विपमेंट घेता आनी तातूंतल्यान ते ट्राय करतात. पूण तांकां गायडन्स मेळना की आपूण सुरवात केली आनी तातूंतल्यान कितें तरी वास येवपाक लागलो, तातूंत आनी कसले तरी किडे जावपाक लागले. आनी अशें जेन्ना ते करतात तांकां जर मातसो वास येवपाक लागलो आनी कितें किडे बीन अशें येवपाक लागले जाल्यार तांचो मातसो कॉन्फिडन्स कमी जाता. आनी तांकां फॅमिली जर सपोर्टीव ना जाल्यार ते म्हणटा अरे कितें तुवें हाडलां तें घे आनी भायर उडय, हांगा तुगेले ते कचरो बिचरो ते आतां हांगा काय करूं नाका असो तांकां एक. आनी तेजो जो बरो उमेदीन तो करपाक वयता, कंपोस्टिंग करपाक जेन्ना तो वयता उमेदीन हांव आतां कितें तरी करतलो अशें म्हणटा ते फूल तेजें मोटिवेशन सामकें डावन जाता. तर अशा टायमार आमी अशें चिंतलें की ताका एक सपोर्टींग कम्युनिटी आसची की तशें जर कितें प्रॉब्लेम ताका जाले जाल्यार तो कोणा कडेन वयतलो. म्हणून आमी एक कंपोस्टिंग कम्युनिटी सुरू केल्या आनी तातूंत लोक एकामेका कडेन एक्सपिरियन्सीस शेअर करतात की अरे म्हाकाय असो प्रॉब्लेम जालो, हांवें तो कसो सॉल्व केलो. ताका रोखडो रिस्पॉन्स मेळटा. तो रिस्पॉन्स मेळटकूच तो ताका विचारता तुवें कशें केल्लें, हांव तुजे कडेन येवन पळोवंक काय शकता काय, अशें म्हणून लोक एकामेका कडेन वचपाक लागले आनी पळोवपाक लागले. आनी लोकेशन बेस्ड कम्युनिटी असल्या कारणान कितें जाता, पणजेचे जर कोण 4-5 जाण आसा ते एकमेकाक जर उलोवपाक लागले तो आपल्या एकमेका घरा कडेन कदाचित एका बिल्डिंगेनूच ते जाण आसता आनी तांकां खबर नासता आपूण कंपोस्टिंग करता म्हणून दोगूय जाण. तर अशें जेन्ना जाता तेन्ना थ्रू कम्युनिटी लर्निंग, थ्रू एक्सपिरियन्सीस शेअरिंग एकमेका कडेन जेन्ना आमी शिकता, सपोर्ट मेळटा, तो कदाचित दोगूय मेळून एक तिसरो प्रॉब्लमूय सॉल्व करता. अशें जेन्ना जाता तेन्ना कम्युनिटी एक बिल्ड जाता. आनी कम्युनिटी जेन्ना बिल्ड जाता तेन्ना कंपोस्टिंग जेन्ना मनीस करता तेन्ना खूब प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. एक प्रॉब्लेम म्हणजे कंपोस्टिंग जेन्ना तुमी करता तुमकां सेग्रिगेशन करपाचें, वेगळें करपाची कांय गरज पडना. ऑटोमॅटीक तुमी सेग्रिगेशन जाताच, कित्याक वेट वेस्ट तुमी कंपोस्टिंग केलो, उरलेलो सगळो ड्राय वेस्ट. सो तुमकां स्पेशल म्हणजे सेग्रिगेशन आपूण आतां करतलो अशें कांय स्पेशली करपाची गरज पडना. ऑटोमॅटीक सेग्रिगेशन जालें न्ही, तुमचो वेट वेस्ट मायनसूच जालो तातूंतल्यान. तर सेग्रिगेशन बऱ्या प्रमाणात जाता. आनी परत तातूंतल्यान तुमकां कितें तरी बरे सीड्स आसता, तातूंत टोमाटाचे सीड आसता नाजाल्यार मिरचेचे सीड आसता, तातूंत एखादें किल्लता आनी तुमकां दिसता अरे हे आपूण आतां सुरवात करची, घरा कडेच आमी कितें तरी किचन गार्डन करची म्हणून तेजें कंपोस्टिंग प्रोसेस सुरू उरता. म्हणजे ते तो आपल्या झाडांक जेन्ना घालता झाडांचे हेल्थ बरें जाता आनी ताका आनी बरें उमेद येता हें करपा खातीर. आनी अशें जेन्ना करता, एकमेकाक जेन्ना सपोर्ट करता तेन्ना ही मुवमेंट आमी आतां हळूहळू 2000 पर्यंत पावल्या. आमी जर 5000 पर्यंत पावले म्हणजे आख्ख्या गोंयांत समजा 5000 लोक घरा कडेन कंपोस्टिंग करपाक लागले जाल्यार प्रत्येक घरान जर आमी म्हटलें की 3 जाण आसा ऑन एन एवरेज एका कुटुंबान जाल्यार 15000 लोक जाले. आनी 15000 लोक म्हणजे गोंयाचें 1% पॉप्युलेशन. म्हणजे विदाउट एनी इक्विपमेंट, विदाउट एनी इन्व्हेस्टमेंट, विदाउट एनी ट्रान्सपोर्ट आमी 1% ऑफ गोवाज वेट वेस्ट आमी घरा कडेन आपल्या घरानूच विदाउट एनी एडिशनल ट्रान्सपोर्टेशन हे सगळें करिनासतनाच ट्रीट करूंक शकता. अशी जर कम्युनिटी बिल्ड जाली जाल्यार आनी मागीर ते आपल्या हितून एक्सपर्ट आसतले. म्हणजे सपोज एखादो मनीस आपूण स्वता कंपोस्टिंग करता ताका कॉन्फिडन्स आसता कितें कितें प्रॉब्लेम येवंक शकता, कितें करूं शकता. तेजे कडेन जर घरा कडेन सोसायटी आसा तेजे कडेन आसा, त्या सोसायटीन जर तांणी एक कम्युनिटी कंपोस्टिंग तयार केला ताजी देखरेख तो करूं शकता. कित्याक ताका तो फूल घरा कडेन एक्सपिरियन्स आसा कितें कितें आपूण करपाचें, कितें कितें प्रॉब्लेम येवंक शकता. आनी म्हणून अशें जर आमी एक्सपर्ट तयार केले प्रत्येक विलेजीन, प्रत्येक गांवांत अशे वेगवेगळ्या ठिकाणी जर आमी अशे एक्सपर्ट्स तयार केले आनी हातूंतल्यान एक चळवळ ते मागीर कशें जाता एक पॉझिटिव्ह कम्युनिटी निर्माण जाता. आनी त्या कम्युनिटीन मागीर आमी आनी कितें तरी करुया. म्हणजे फक्त कंपोस्टिंग करिनासतना लेट अस डू अ क्लीन अप ड्रायव्ह. मागीर आमी अशे क्लीन अप ड्रायव्ह केल्यात.
अशे प्लांटेशन एक्टिविटी केल्यात अशी ती एक पॉझिटिव्ह मायंडेड कम्युनिटी निर्माण जाता आणि गव्हर्मेंटा वांगडा सुद्धा पंचायती वांगडा सुद्धा म्युनिसिपालिटी वांगडा सुद्धा आमी जेन्ना कोलॅबरेट करपाक वचता आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा की दीज आर पॉझिटिव्ह मायंडेड आणि लेट अस वर्क टुगेदर अशें एक हें जाता म्हणून अशें जर आमी केलें जाल्यार ती एक चळवळ व्हडली जावंक शकता. जाणा ही चळवळीच्या पातळीचेर जालें. So you will be talking on the education's role in garbage management. Yeah. So basically, there are a lot of initiatives that the individuals like ABHINAV, Clinton, and the waste management corporations have taken up. I work in the field of environmental education. For me, education fundamentally, the objective of education is to build the capacity of humans, human beings. What is that capacity? Is that that person should be in a position to recognize what is right and wrong. Okay, essentially education is leading to change in the human behavior. It is also change in the habits of people. It is also changing the perspective and the outlook of the humanity. Okay, so essentially what education is playing a very important role is to bring in the change within of how one can look at the resource around us actually. Right from the beginning when I came to the state of Goa in 2000, the institution with which I work, Center for Environment Education, we emphasize on use of education in bringing the change among the society. We initiated a lot of programs, environmental education program in schools. Later we also worked with the state government, Department of Science, Technology, Environment, and we also in association with Goa Waste Management Corporation. What we also have done realized is environmental education, now it has become a compulsory subject. How do we teach environmental education? We have to have a different approach of teaching environmental education, and waste management is a human element actually. So it has not come from anywhere actually. So waste has been, we are managing the waste right from beginning, and we continuously manage. We did not find any issue 30 years down the line. If you look at, there was absolutely no issue of waste, but today we are facing the problem of waste simply because the component of the waste has changed. Okay, earlier we used to have organic waste, and we used to use that and we used to throw anywhere. There was absolutely no problem because it used to get into the environment. Compost used to happen on its own, but introduction of these plastics and non-biodegradable waste that we have got into our system, that is actually creating a problems. So how do we understand the impacts of these materials which we have we have introduced into our system, and how do we manage that is something which is a challenge. And education brings in perspective in that actually. Education helps you understand what is the material, how is it actually helping, whether it is helping, and how do we actually dispose that material is something we have to work towards bringing awareness among the people. Now when you talk about waste management, management is a very social subject actually. Management is also a subject which deals with the behavior of human being actually. And if you look at issues, okay, issues are three types of issues. There is a very simple problems actually. When we say if somebody has to make a tea, it's very, very simple this thing. We also have a problem like complicated issues actually, wherein computers, mobiles are very complicated elements. But if you learn how to operate computers, you can still manage that. But the third problem that we have is very complex. Complex is a human related actually. Any issue which is complex and where human is involved in that, solving that particular problem requires understanding, and education brings that understanding in solving that particular problems. So we, along with Goa Waste Management Corporation, we have created a specific curriculum actually. We wanted to introduce into the school education, and we trained almost about 400 teachers in and around the state of Goa, and they are taking this issue into the schools. And of course, education is a long term actually. It's not that today you speak to someone and tomorrow you see a result. It is not. It is a process actually, and through this process, we also want to people should also know what ABHINAV is doing. People should also know what Clinton is doing actually. So when you take this information to
to the formal education system in the state, teachers will get in touch with them. So this movement, what Abhinav is trying to say, that this composting movement or baling movement, solving this huge environmental problem that we are facing today, will only happens when you speak to people, and education plays a very important role in that actually. एक राउंड आम्ही कंप्लीट केलो. एक तुमकां सगळ्यांक सांगूंक हांव सोदतां की आमच्या गोंयांत कोयर कितलो जाता हाचे एक सर्वे जाल्लो तेन्ना अशें लक्षांत आयिल्लें की 760 मेट्रीक टन पर डे असो गोंयांत एक कोयर तयार जाता. तातूंतलो RDF म्हटल्यार तातूंत प्लास्टीक येता, शूज येता जे रिसायकल जावंक शकना, असलो 150 मेट्रीक टन कोयर दिसाक तयार जाता. नॅशनल एवरेज जर पळयलें जाल्यार 250 ग्रॅम पर पर्सन पर डे हो कोयर तयार जातात देशभरातले नॅशनल एवरेज. पण आमचो जो कोयर तयार जाता गोंयांत, हो सर्वे जो कंडक्ट केलो ताचेर 450 ग्रॅम पर पर्सन पर डे आसा. हे जर पळयले हे कित्या खातीर जाता तर 15 लाखाच्या गोंयांत साधारणतः 80 लाख लोक टुरिस्ट वा हेर कामा खातीर म्हणून गोंयांत येतात. तेचे खातीर ही कोयर तयार जावपाचे जो आंकडो आसा हो फुगून वयता. तुम्ही म्हणटाले कोयर कसल्या प्रकारचो आसता. एक आसता हजार्डस वेस्ट, म्हणजे अदो ते सांगताले की काय कंपनी असता ते कंपनींतल्यान जे उरता सगळे प्रॉडक्ट तयार जावन ते हजार्डस आसता, त्याचो विलो लावपा खातीर एक स्पेशल ट्रिटमेंट तांकां दिवची पडटा, ताचे खातीर एक मिशनरी ऑपरेट करची पडटा, ताची तेंच्यांनी वेवस्था केल्ली आसा. दुसरें आसा बायोमेडिकल वेस्ट. बायोमेडिकल वेस्ट म्हटल्यार ऑपरेशन थिएटरान उरिल्ले आसता, बँडेजीस आसता, हॉस्पिटलान सिरींज आसता, ते सगळे जे आसता ते बायोमेडिकल वेस्टान येता. ताचोय विलो लावपाची वेवस्था तेंच्यांनी केल्या. ई वेस्ट म्हटल्यार आमचो आतां मोबायल पिड्यार जालो तो आमी उडयता, कॉम्प्युटर पिड्यार जालो तो उडयता, टीव्ही पिड्यार जालो तो आमी उडयता, अशें जे कितें आसता ते ई वेस्टान येता. कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रीज हे जे आसा न्ही हे सामके तयार आसता. लोक घरां बांदता, परतून ती रिनोवेट करता, हॉटेल्स आसता ती दर सिजनाक रिनोवेट जायत आसता. ताका लागून ते सगळे जे आसा ते रस्त्याच्या सायडीक खंय तरी उडयतात. ते कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रीज मटेरियल जे आसता. आणि लास्ट आसा पांचवे ते सॉलिड वेस्ट. सॉलिड वेस्ट म्हटल्यार आमच्या घरांत जो कोयर आमी तयार करता ताका ते सॉलिड वेस्ट अशें ते नांव दिलां. लेविन्सन सर, हांव तुमचे कडेन येता. तुमकां हालींच स्कॉच अवॉर्ड मेळ्ळो ताची परबी, बरें काम तुमी केलां म्हणून. हे आमी सगळे आयकले न्ही, हे इतलें सोंपें ना, करप इतलें सोंपें ना. म्युनिसिपालिटी हे करतले, पंचायत ही करतली, प्लांट घातलो म्हणून सांगले. हे सगळे करतना तुमकां आडखळे कितें आयले, हाव यू टॅकल इट, आणि सगळे हे करतना ताचो तुम्ही स्टडी केलो, यू गॉट द डॉक्टरेट फॉर दॅट. ते कसो प्रोसेस तुम्ही फुडें व्हेलो? आता पयलीं सांगले ते प्रमाणे मातशें आनी फुडें वयता. हय. आफ्टर हाय लेवल टास्क फोर्स गोंयांत जालो तेन्ना पयलीं प्लांट आमचे येयले नॉर्थ गोवा 100 टन्स पर डे एट सालिगांव. मागीर अशें दिसलें की हें करपाक स्पेशल एक एजन्सी जाय. आनी गोंयचें एकमेव हे कॉर्पोरेशन गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्हणटा तयार जालें आनी आमकां मॅन्डेट दिली कॉमन फॅसिलिटीज तयार कर म्हणून. आतां सरपंच बाबान सांगले ते भशेन बारीक पंचायत 181 पंचायत 191 पंचायत आनी 14 म्युनिसिपालिटी इन्क्लुडींग CCP. सो हे सगळे कडेन डंप आशिल्ले. वेस्ट ती तेजे वेस्ट म्हळ्यार कितें मॅनेजमेंट म्हळ्यार कितें इन्क्लुडींग संसोडा डंप आनी हांव तेजेरूय तुका सांगता. टुडे संसोडा डंप इज नो मोर. हे वेस्ट मॅनेजमेंट वेस्ट कलेक्शन सॉर्टिंग सेग्रिगेशन रिसायकल करपाचें आनी कंपोस्टिंग. तेन्ना प्लांट नाशिल्ले म्हणून ओपन कंपोस्टिंग हें जायनाशिल्लें. एक दिसा तर हें जायना जाल्यार तें ऑलरेडी डंप करचें पडटा. डंप करून तें व्हडलें डंप जालो. संसोडा सामको व्हडल्यांतलो व्हडलो डंप जालो. अशें करून गोंयांक 11 डंप आशिल्ले. टुडे मोस्ट ऑफ द डंप्स वी आर इन द प्रोसेस वी ऑलमोस्ट कंप्लीटेड मोस्ट ऑफ द डंप ऑलमोस्ट ऑल द डंप. देर वर सम स्मॉल 4 डंप्स इन पेंजीम सिटी इटसेल्फ वी क्लियर्ड इट इन्क्लुडींग कुरका. आनी संसोडा वॉज द बिगस्ट डंप. आमी एस्टिमेट केल्लो 2.31 लॅक्स म्हणजे पण शेवटी त्याची क्वांटिटी येयली अराउंड 1.75 लॅक्स. संसोडा डंप लिगसी वेस्ट फुल कंप्लीट आमी ते रेमिडिएट केलो. फक्त आतां अराउंड 40,000 सुमार RDF जे प्लास्टीक क्लोथ्स आनी कितें शूज जे आसा ते सिमेंट फॅक्टरी वचपाचें आसा. सिमेंट फॅक्टरी इनटेक कॅपेसिटी एक आसा ती 2.5 जावपाक येना. सो वी हॅव टू वी आर बिकॉज देर इज नो सिमेंट फॅक्टरी इन द स्टेट ऑफ गोवा. वी आर डिपेंडंट ऑन कर्नाटका. दुसरो वेळ म्हणल्यार सरपंचान सांगले ते भशेन सरपंच पंचायतीन खूब विशय आशिल्लो सगळे पंचायतींनी. सो गव्हर्मेंटान तेन्ना बिझनेस रूल्स अमेंड केले आनी वेस्ट मॅनेजमेंट सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी डिपार्टमेंटा अंडर हाडलो टू सेट अप दीस कॉमन फॅसिलिटीज. बिकॉज ते बारीक गांवांनी एक हें करपाक शक्य नाशिल्लें आनी तो तसो मॅनेज जायनासलो. म्हणून आतां गोंयांक
इवन दक्षिण गोंयचो थोडो वेस्ट आतां आमच्या सावथ हांगा वयता खंय तो सालिगांव येता. सो आनी हेरूय बाकीच्यो एज ई वेस्ट तुगेली हेझडस वेस्ट बायोमेडिकल सेटअप करपाक जाय आशिल्लें. सो कॉर्पोरेशन गोंयांक तयार जालें. सेकंडली एक म्हत्वाचो मुद्दो म्हाका सांगूं दिसता की तेन्नाच 2013 आमी हायवे वेस्ट जो पडटा लोक वयता आसतना लोक उडयता वेस्ट स्पॉरेडीक हें जाता कितें लिटरिंग जाता भुरगीं उडयता जाणटीक उडयता कोण उडयता ते कलेक्ट करपाचें मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड्स आनी मेजर हायवेज ह्यो कामाक वयताना सकाळी पोतयेन कोयर घालप वचप वयताना उडोवप दॅट इज अ टेंडन्सी. सो एक्चुअली हे स्टार्ट केल्ले हे लोक बडे गाडयेन वयता आसतना गाडयेचो प्रवास जाता कोण उडयता ते कलेक्ट करपाक. सो हळू पंचायत एबार्टिंग टू दीस रोड्स एंड मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड्स एंड हायवेज तांचे कडेन सिस्टम ना जाल्यार आमी कलेक्ट करता म्हणून आतां एदी व्हडली पोतयांनी लोक हाडटा आनी थिंगा रस्त्यार उडयता. हायवे कलेक्शन वॉज नॉट मेंट फॉर दीस. The local bodies today manage it. So MRF ते आसूं ना पयलीं आतां थोडे MRF घातला सरपंच सांगले तशें आतां हळू इम्प्रूव जाता. बट गोंयांक सद्याक ड्राय वेस्ट कलेक्शन प्रायमरी कलेक्शन पंचायतींनी म्युनिसिपालिटी करप आनी म्युनिसिपालिटी तरी ड्राय वेस्ट कलेक्शन बेलूय करता. पंचायती थोडे बेल करना जाल्यार आमी 3 सेटअप केली बेलिंग स्टेशन काकोरा बिचोली आनी मडगांव आनी आमी बेल करून आमी धाडटा. तुम्ही कलेक्ट करता ना प्रायमरी कलेक्शन हे त्या पंचायती कडल्यान तुमी व्हरता. सेकंडरी कलेक्शन आमी कलेक्ट करतात एज अ कॉन्ट्रॅक्टर आनी ते शेवटी हांगच्यान कर्नाटका वयता 2-3 सिमेंट कंपनीन ते वयता वीच इज यूज एज अ को इन्सिनरेशन अलॉंग विथ कोल म्हणजे कोलाचो 5% रिड्यूस करप आनी हे तितून जळप. सो हे आतां चालू आसा. हेचे मेरेन तुमी पावले. म्हाका महाले बाब तुमी सांगा की तुमी अदो सांगले की क्लीन गांव दवरलो सगळे बरे पिक्चर तुमी दाखयले पण इतले ते इजी आसा करप की लोकांची टेंडन्सी कशी आहा की तुमी म्हणटा की म्हाज्या बॅकयार्डान तो गार्बेज मॅनेजमेंट नाका तशें कांय जाण कॉर्पोरेटय तुमकां करचे ना ते हाव पंचायत इज डिलिंग वीथ कशें करता तुमी. कशें आहा सर आमी रेग्युलरली IAC एक्टिविटीज करता तेच्या वांगडा ते स्कूल्स तांकां हाडून आमी एज्युकेट करता आमच्या MRF शेडीचेर हाडून भुरग्यांक हाडून एज्युकेट करता की कशें सेग्रिगेशन जाता हे आमच्या सायडींतल्यान वेगवेगळे इनिशिएटीव अशे चालू आहा. लोकांक आपयता आमी MRF शेडीचेर तांकां आपयतात आमी प्रोसेस दाखयता कसो आहा. तेच्या भायर आतां कशें आहा सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मार तेचोय वापर करून आमी व्हिडिओ शूट कित्याक लोकांची अशी टेंडन्सी आसूं येता म्हणजे आय मे बी रॉंग की आमी तुका हावस टॅक्स दिता आमी तुका गार्बेज टॅक्स दिता ही तुजी जबाबदारी की तुवें उखलपाक जाय हांव म्हाज्या घरा भायर उडयतलो तू कित्याक उखलिना अशें सुद्दां लोक म्हणू शकता. लोक अशे सर अशे वेगवेगळ्या कशे विचारांचे लोक आमकां मेळटा पूण तांकां एज्युकेट करपाची खूब गरज आसा. आमी खूब 0 लेवलाचेर आसता आतां हांव म्हणटा आमी खंय तरी 10%चेर लोकांक एज्युकेट करपाक पावला वेरीन लोक कचरो तरी दिता. पयलीं अशेंय नासलें पयलीं येता वयताले आमकां एक मार्मुगांव तालुक्यांतलो सुंदर असो बीच आमच्या पंचायती भितर येता बोगमाळो बीच. सो तेचेर ट्युरिस्ट अट्रॅक्शन खूब आसा. सो ह्या हेतून आनी दुसरो तो हार्टशेप लेक होय आमच्या पंचायती भितर येता. सो टुरिजम भुरगे येता किंवा टुरिस्ट येता तेंची टेंडन्सी चड आसता की खंय तरी बियर बॉटल्स जावं आनी कितें चिप्स आसूं ते खाल्ले खंयतरी उडयले. सो हे गजाली आसता. दुसरो कसो अशा पॉयंटांचेर जर आमी डस्टबिन्स दवरले जाल्यार तेच्या भितर सेग्रिगेटेड वेस्ट येना ते मिक्स जाल्यार मिक्स तशें हे गजाली जाता. सो हे डस्टबिन्स काडून घेतले आमचे रेग्युलर कलेक्शन जाता. आतां कशें आहा पंचायत तुमकां सर्वीस दिता तुम्ही सांगल्या प्रमाणे केन्ना केन्ना लोक कितें म्हणटा की आमचो कचरो पिकअपच जायना म्हणून आमी रस्त्यार उडयता अशेय गजाली जाता. सो त्या गजाली खातीर आमी विदीन 24 hours म्हटल्यार तुमी जर कॉन्टॅक्ट केलो चुकून गाडी पावना किंवा आनी खंयचे गजाली जाल्यार विदीन 24 hours धाडून आमी बेगींतल्या बेगीन कचरो तुमचो उबारता. सो खंयचे हेल्पलायन नंबर केला हेल्पलायन नंबर म्हटल्यार आमचो पंचायतीचो स्टाफ आहा त्या गजाली खातीर किंवा वॉर्ड मेंबर आमकां कळयता आनी त्या गजाली आमी बेगींतल्या बेगीन ताका सुटावो कसो दितलो हेचेर आमी विचार करता. सो हे करता आसतना एक मेजरली फॅक्टर जशें आमचो जो ड्राय वेस्ट आहा तो GWMC मुखार व्हरता तो जाता. पूण हेच्या भितर एक प्रॉब्लम जाता तो म्हटल्यार डायपर्स मागीर पॅड्स आसता तेंचो. सो ते कलेक्शन जाता पूण तेचो कसो हे करतले आमी म्हटल्यार तेचो सुटावो कसो मेडिकल वेस्ट तेच्या भितर आमकां अजुनूय सोल्युशन ना. आयच्या दिसा तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमच्या MRF शेडीचेर 1 टनाचो फक्त डायपर्स आनी हे गजाली आहा ते पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आमकां परमिशनूय दिना इन्सिनेटर सेटअप करपाक हे गजाली जाता आमच्या हाचेर. सो तेचो सुटावो कसो करतलो हेचेर विचार करपाक जाय बेसिकली. ह्या बाबतीन म्हाका सरपंचाक सांगून दिसता आतां आमचो कॉमन बायोमेडिकल वेस्ट फॅसिलिटी चालू जालो. ओके सो थी पंचायतींनी आतां एका म्हणटा डॉमेस्टीक हेझर्डस वेस्ट म्हणजे बॅटरी तूं यूज करता त्यो बॅटरीज
डायपर्स और तुगेले सॅनिटरी पॅड्स वो यूज मेडिसिन्स दिस इज कॉल्ड डोमेस्टीक हॅझार्डस वेस्ट. आता हातूंतली जी इन्सिनरेबल आसा मटेरियल, आता डायपर्स, सॅनिटरी पॅड्स हे पंचायतींनी कलेक्ट करपाक जाय. सी हे दीस शुड नॉट बी कलेक्टेड अलॉंग विथ द नॉर्मल कलेक्शन ऑफ वेस्ट बिकॉज इट गेट मिक्स्ड अप. हे कलेक्ट करून you have to first link to our facility. Our facility people will register your panchayat for this purpose. But तेजी तेका payment asa. See, all these facilities cannot be done just like that without all our facilities of Goa Investment Corporation are on PPP mode. आम्ही फक्त जागा दिला, लायटीचो पुरवठा थिंग केला, उदकाचो पुरवठा केला, they have set up, they have invested. So panchayat has to pay, there's some fee for that. अजून आता म्हाका दिसता आता 7-8 महिने जाले we have taken a seminar with all some panchayats and BDOs and director of panchayat and director of municipal administration. तांकां सांगिल्लें तुम्ही register करा, they will come and collect from you. So there's a fee for that. So how to register? Please tell, because all the panchayat and sarpanch there is may an be agreement. आता there are 1200 facilities, healthcare facilities. तसेच there are 191 पंचायत आणि 14 म्युनिसिपालिटी, एक CCP धरून एक म्युनिसिपल लोकल बॉडीन एग्रीमेंट सायन करपाचो, ते येवन कलेक्ट करतले तुजे कडच्यान विथ पिरियडीक दीस आनी तुमी ताका पयशे फारीक करपाचे वो तेमी एग्रीमेंट सायन करपाचो. मे बी यू पे डेली बेजीस ऑर मंथली बेजीस. बट सोल्युशन आसा, सोल्युशन ना म्हणून ना. आता बायोमेडिकल वेस्टाक सोल्युशन आहा, डोमेस्टीक वेस्टाकूय सोल्युशन आहा. देन बॅटरी समज तुवें कलेक्ट केल्यो, यूज पेंट बॉटल्स ऑर पेंट धबे आसा, medicine of course will go to the biomedical facility. That also can be transported to the hazardous waste facility. You have to register with them. See, कितें जाता पयलीं गोंयांक सगळी वेस्ट काडप एक कडेन ढांप करप आनी ते इजी वयताले. आतां वेस्ट 5 तरेचे वेस्ट, 5 सेपरेट रुल्स आहा, 5 सेपरेट फॅसिलिटीज आहा. रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ऑल्सो देर अँड अकाउंटेबिलिटी इज ऑल्सो देर. आतां समज एक दोतोर आहा, तो वेस्ट तो कितलो दिता, डेली कितली कलेक्शन जाता तेजी, ऑल दॅट इज अकाउंटेड फॉर. सो ताका लागून ते मातशें अडचण दिसता लोकांक, बट त्याच्या कडल्यानूय पयशे चार्ज करतात. पयशे चार्ज करता आनी तो वेस्ट कलेक्ट करता, डेली कलेक्ट करता. सो सोल्युशन आसा म्हजें मागणें पंचायतीक ऑर म्युनिसिपालिटीक हाजो यूज करून घेवपाक. आतां हे इशू म्युनिसिपालिटीकूय आसा, तेमी एकठांय करपाचें आनी दे वील कम अँड पिक इट अप. They have to register with you, with the corporation. with the concessioner, biomedical facility, biotic. ओके, ताचे कडेन रजिस्टर केल्या उपरांत जातलें. आता पयशे फारीक करपाक वेरियस देर आर वेज. मे बी गव्हर्मेंट इज गिविंग सम ग्रांट्स, CSR जेन ग्रांट्स कलेक्ट कर, or you charge those people. आता घरांत समज एक कोण जाणटी आसा and then you are using diapers and all that continuously, you have to charge. See, facility doesn't come, service doesn't come free of cost. तुमचे येणावळ वाडोवपाची प्रयत्न चालू आसपा जाय. क्लिंटन I wanted to talk about the practical problems कितें जाता. कित्याक हांव जायते गांवांत पळयलां की जेन्ना आमी कलेक्शन करता, ते भुरगे कलेक्शन करता, ते थोडेशे लोक तरी पूण आयकना आनी मिक्स कचरो दिता. ते भुरगे सांगता पळय कचरो आमी सेपरेट घेता आनी ते मागीर रागार जावन मागीर ते फोर्स करता तांकां व्हरपाक, आनी फोर्स करूं ना जाल्यार ते मारपा येता. सो ते फोर्स वेन वी डू दिस द सिस्टम ब्रेक्स डावन. कित्याक मागीर ते मागीर वर्कर्स डिमोटिवेटेड जाता आनी मागीर ते पयलीं म्हणजे वर्कर्स मेळना गोंयांत. पहिले तरी गार्बेज कलेक्शनाक वर्कर्स मेळना. हय, आनी आतां आमी समज खूब कंप्लेन जाण करपाक म्हणटा गेले, की भायले लोक येता, हे येता, ते येता, पण असले काम करपाक गोंयांत मनीसूच मेळना. आनी ग्रावंड रियलिटीन एक्चुअली कंप्लेन करपाक गेले म्हळ्यार 3-4 दीस लागता आनी बाय दॅट टायम ते इश्यू कवर जाता थंयच. सो वन इज दॅट जायते पंचायतीन इट इज डिपेंडंट ऑन द पंच मेंबर एंड द सरपंच टू बी इंटरेस्टेड इन द सोल्युशन. तांकां इंट्रस्ट ना जाल्यार तेंचे ते गांवांत कलेक्शन सारकें जायना. आनी अदर प्रॉब्लेम इज आख्खो गोंयांत एक विलेज तांचे सिस्टम वेगळे आसता. थोडेशे गांवांत डेली कलेक्शन जाता, थोडेशे गांवांत विकली कलेक्शन जाता, थोडेशे 15 दिसान, थोडे एक म्हयन्यान जाता. तर कोऑर्डिनेशन ना. आनी समज एज अ ले पर्सन तुमकां कळपा जाय आतां वॉट इज द सिस्टम, खंय तरी कॉमन जाग्यार तुमकां इन्फॉर्मेशन मेळपाक मातशें त्रास आहा. सो जस्ट लायक दॅट आतां सर आमकां सांगता की 5 जाग्यार सिस्टम आहा एंड आय अप्रिशिएट द गव्हर्मेंट फॉर पुटींग दिस सिस्टम इन प्लेस. बट इवन फॉर मी टू फायंड आउट द प्रॉपर सिस्टम is not easy. There has to be some more easier way or a common place where we can go and give it and then it can go from those places. Diapers also, diaper disposal आमकां खूब प्रॉब्लेम आशिल्ला. म्हजे कडल्यान कितले 13 टन आशिल्लो पयलो in stock. I was hoping for the facility to come. But the cost of disposal is more than the cost of the diaper. आता 18 rupees per kilo plus transport plus 18% tax.
ते सगळे म्हणल्यार 21-22 रुपये लागता 1 किलो डिस्पोज करपाक ऑलमोस्ट 25 रुपया. आणि जेन्ना आमी लोकांक सांगता की हे कॉस्ट आमकां पडटा 21-22 रुपीज, तूं आमकां 22 रुपीज दी आणि आमी दिवचे ना म्हणटा, आमी त्या रस्त्यार उडयता. त्या रस्त्यार आमकां 3 आयटम्स मेळटा. आमकां मिक्स कचरो मेळटा जे कोण सेग्रिगेशन करिना, डायपर्स आणि पॅम्पर्स मेळटा आमकां, आणि तिसरो आमचे चिकन स्लॉटर वेस्ट. ते डिस्पोज करपाक प्रॉब्लेम हा. सो देर आर सॉल्युशन्स फॉर दिस, बट नोबडी इज विलिंग टू पे द प्राइस. slaughter waste from the shops. Yes. That same agency who is taking biomedical waste is also willing to take chicken waste, but I think at 35 rupees kg, something like that. So the cost has to be, someone has to pay for that, no? So if the lay person is not willing to pay, then म्हणजे कचऱ्याचो विलो लावपा खातीर पयशे दिवपा लागता. ही एक आमी मायंडसेट पयलीं तयार करपा जाय. ती मायंडसेट ना. आता सांगपाचें म्हणल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तितूंत हांवूय एक मेंबर आसा. सो वी टूक अ डिसिजन दॅट कितें तरी सोल्युशन जाय न्ही. आतां पाकटे आनी ते भायर उडयतात लोक, आनीक हियर थिंग्स वीच आर नॉट रिक्वायर्ड फ्रॉम चिकन स्लॉटर, it can be incinerated there. See, body parts are incinerated there. So this is also allowed by the pollution board to incinerate there. But somebody has to collect it. See, there has to be a collection mechanism of all this slaughter waste. All this, आता केस नाही, आता केस असता. काय उपयोग नाला that also we allowed. And you have to take it there. Now there's the cost. Now that 17 rupees or 18 rupees, I think is including the cost for them. And I have told them, you have to collect it. See, for you to take it, small kg, few kg is very difficult. They can register with you, all panchayats can register, all municipality can register. You collect chicken slaughtering हे आसा, ताजे कडेन तूं पयशे collect करपा जाय maybe, or you may negotiate with them, and then they will collect it from you at regular intervals. So this system is there. Now payment is also there. Service is always never free, so you have to pay for the service. So हे आता सर्विस आता फॅसिलिटी तयार केली, polluter has to pay. Polluter pay principle म्हणटा सगळ्याक लागता. And this has been done with an open tender. It's not, and this is the rates of 2018. After there were 5 bidders, so this is the rate, because they have to also recover. But what I am trying to say is the panchayats or municipalities has to register with them. Let them come and collect it from you. You don't have to take it over there. So let that cost of transportation include, because the cost will be very less. Because they are in any case coming, so they have to come separately to collect this waste. So there are strict rules for biomedical waste rules. बायोमेडिकल वेस्ट रूल म्हणजे अशें 48 hours भितर तयार जालो म्हणून ताणें तो कलेक्ट करपाकूच जाय. आतां दीस ऑल्सो कॅन बी लिंक्ड टू दॅट, एंड दे हॅव गॉट वेरी मेनी व्हेकल्स, सो दे विल कम सेपरेटली एंड कलेक्ट, बट यू हॅव टू पे. Just to add what Dr. Levinson is trying to say, management is to put the system in place. Actually, you need to put a system in place. For example, a lot of complexities, what they're saying is, both the issues with individuals, issues with the councils and all these things. Somewhere we have to find a solution, and management is not only putting system in place, but management is also negotiation. Actually, for example, if the biomedical waste management, agency is charging you 10 rupees, I know there are certain places, people, they says, no, we cannot pay 10 rupees, we will only pay 8 rupees. In this bargain, what is happening here is the people are just throwing their waste outside. That difference of paying 2 rupees and 10 rupees is something, an aspect of negotiation, where somewhere we have to come to a point where both are beneficial. For state like Goa, the waste is a very big issue, because we are a touristic state. Lot of people coming in, 15 lakh population. The floating population is almost about 85 lakhs. Even a single person, 85 person getting 1 kg or 2 kg of plastic from outside, see how much waste the floating population is generating. And we do not have a space to manage that. If you look at Goa is such a ecologically fragile state. You have absolutely no landmass to manage such kind of things. So therefore, you have to deal with the native population in order to manage your own waste. The larger issue that we have is to manage the waste that is generated out of these floating population, actually. So therefore, identifying a mid path, a technology solution, because when I speak about environmental education which deals with behavioral changes,
behavior changes also requires technology actually, you also, in order to solve this, you also require technology. How best education and technology come together in order to solve this huge problem that we are facing today. What you said also in the beginning, we are a land of fish, curry and rice, and there is a projection. The scientists are now saying that amount of plastic that we have thrown in the ocean by 2050, more than fish population, you will have plastic in the ocean. Okay, so this is what we are actually perceiving the future. You have to somewhere we have to deal with that actually. I'll go to Abhinav. म्हाका एक सांगा की आता हे सगळे आमी आयकले, तुम्ही कंपोस्टिंगाक हे दिता, हे 5 प्रकारचे जे कचरो आसा तो एट सोर्स सेग्रिगेट करपा खातीर कितें प्रयत्न जावं येता? एट सोर्स तेजो सेग्रिगेट करून मेळ्ळे, ते म्हणटा ते मिक्स गार्बेज मेळटा, कोणी खंय उडयता, तर हाचे खातीर कितें करपाक येता? कशें आसा न्ही, प्रत्येक जाणाक आपूण जो वेस्ट तयार करता ताजे फुडें कितें जाता हेजी जाणीव प्रत्येक जाणाक आसपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल तुमकां हांव सांगता, वेट वेस्ट जर आमी धरले जाल्यार तुमी जर कोणाकूय कॉमन प्रश्न जर विचारलो की हो वेस्ट खंय वयता, ताजे फुडें कितें जाता, तुम्ही डंप सायटीर एखाद्या तुम्ही गेला काय, थंय वचून त्यांची परिस्थिती ते कशा परिस्थितीन वावरतात ते तुम्ही पळयला काय, हे जोपर्यंत लोक पळयना न्ही तोपर्यंत ती जाणीव येवची ना. प्रत्येक जाणान आपलो कचरो चिंतपाक जाय. आतां हो आमी कचरो तयार केलो, आतां ह्या कचऱ्याचे फुडें कितें जातलें, आपूण त्या डस्टबिनान उडयतलो आनी ते कितें जाता तें जावं, अशें जर मानसिकता जाली जाल्यार तो प्रॉब्लेम सॉल्व जावचो ना. ती जाणीव कशी जावपाक जाय की हो कचरो आतां आसा, हो फुडें हेजें कितें जातलें, आनी ही जाणीव कचरो उडयतना न्ही, कचरो तयार जेन्ना जाता, आपूण एखादें चिप्साचें पाकीट दुकानांतल्यान जेन्ना हाडटा तेन्ना ती जाणीव जावपाक जाय की आतां हांव चिप्साचें पाकीट हाडलें, आतां हांव चिप्स खातलो आनी आतां हो RDF तयार जातलो, आतां हो चिप्साचें पाकीट खंय वयतलें, सिमेंट फॅक्टरीन वयतलें, हे जर ताका खबर आसा जाल्यार तो वेवस्थीत ते चिप्साचें पॅकेट खावपाचें कमी करतलो, नाल्यार आनी कितें गोश्टी कमी करूं शकतलो. प्लस तशेंच डेब्री, कन्स्ट्रक्शन डेब्री, ताका जर खबर आसा एक अशी सोल्युशन आसा की ज्या ठिकाणी आमी ते व्हरून दवरूं शकता, टेम्पररी सोल्युशन आसा, जाल्यार तो सायडीन दवरतलो आनी ते आनी इट इज बिकमिंग इजी फॉर दॅट पर्सन. कशें आसा न्ही, हातून इन्सेंटिव्हचो एक व्हडलो भाग आसा. म्हणजे रुल्स आसात, म्हणजे तुमकां हांवें सांगलें की एखाद्या मनशान उडयलें कितें तरी जाल्यार ताका पनिशमेंट आसा, पूण एखादो गोश्ट कोण जर बरें करता ताका इन्सेंटीव असो, म्हणजे तो रूलच आसा न्ही, ते हे हॅज टू फॉलो, म्हणून ताका असो वेगळो इन्सेंटीव ना. तो जर इन्सेंटीव आमी जर कसो तयार केलो, म्हणजे फॉलो सगळेच करतात, करपाकूच जाय सगळ्यांनी फॉलो, म्हणजे सगळे करनात पूण सगळ्यांनी करपाक जाय, रूल आसा, पूण सगळे फॉलो रूल आसून सुद्दां करिनात. सो इफ वी कॅन डिझायन सम कायंड ऑफ एन इन्सेंटीव फॉर दोज हू आर डुईंग अ बेटर जॉब, कंप्लायन्स न्ही, कंप्लायन्स सोडून आनी बरें जे काम करतात बियॉन्ड कंप्लायन्स, तांकां जर आमी इन्सेंटीव जर दिलो. तुमकां एक उदाहरण सांगता, म्हजे कडेन एक जर 2 मिनटां आसा जाल्यार, तर एक म्हजी हेज्या पयलीं सुद्दां एक कहाणी सांगल्या हांवें, ती एका भुरग्याची, एका स्कुलाची, गुळेली म्हणून स्कूल, गुळेली एक गव्हर्मेंट हायस्कूल स्कूल आसा सत्तरी तालुक्यान. तर थंय एका टिचरीन आनी एका प्रिंसिपलान एक बरी स्कीम काडली. स्कीम म्हणजे कशी की तांणी आपल्या स्टुडंट्स जे आसात तांचे बिहेवियर आतां आमी कशें तरी हळूहळू त्यांच्या भितर आमी जाणीव कशें तरी आमी घालुया. कितें स्कीम आसा तांची, तर तांणी एक सिक्रेट स्टुडंट्स म्हणून नेमले. म्हणजे त्या टिचरीन अशे 4-5 स्टुडंट्स अशे त्यांनी एक नेमले की ह्या स्टुडंट्स जे आसा हे पळयतले लोकां कडेन, आनी लोकां कडेन म्हणजे स्टुडंट्सां भितर, आनी खंयचो स्टुडंट बरें काम करता हे नोट डावन करतले की कोण उडयता ते पळयनात, कोण कचरो उडयता, कोण हे करता ते पळयनात, कोण कचरो उडयल्लो काडून डस्टबिनान दवरता तो पळयता, ते बिहेवियर जे नोट करतात. आनी अशे जे नोट केल्ले इन्स्टन्सीस आसा ते नोट करतात, आनी एट द एंड ऑफ द वीक सॅटर्डेक ते येवन त्या टिचरीक सांगता की हेणे खूब बरें काम केलें म्हणून. आतां तो जो भुरगो आसा, सोमाराक असेंब्ली, प्रिंसिपल जेन्ना असेंब्लीन ताका इन फ्रंट ऑफ ऑल द स्कूल ताका एक ग्रीन कॅप ताका तो प्रिंसिपला तर्फे ताका हे करतात, म्हणजे ग्रीन कॅप ताका घालता.
आणि तेजो सत्कार कसो जाता थंय आता कितें जाता हेज्या खातीर आणि ते रोलिंग आसा म्हणजे तो आठवडोभर ते ग्रीन कॅप तेका एकट्याकूच मेळटले आणि आठवडोभर आता त्या ज्या दिसाक ते ग्रीन कॅप तेका घातले त्या दिसाक सिक्रेट स्टुडंट्स चेंज जाले पयलींचे सिक्रेट स्टुडंट्स असले ते आता न्यू बॅच ऑफ सिक्रेट स्टुडंट्स आता ते पळयतले की हेज्याकून बरो आनी कोण करता काय हेकाच परत नेक्स्ट टाइम मेळटले तो जो रिपोर्ट ते शेनवाराक दिता त्या टिचरीक आणि त्या टिचरीक तो शेनवाराक दिल्या उपरांत ती टीचर मागीर तेका नेक्स्ट कोण जर आसात एखादो नवीन भुरगो आसात जाल्यार चली आसात तेका तो ती ग्रीन कॅप तेका मेळटा म्हणजे एक रोलिंग ट्रॉफी कशी जाली रोलिंग ग्रीन कॅप कशी जाली आणि हेज्या खातीर कितें जाता त्या भुरग्या भितर चढावड लागता की आपूण आनी कसो बरो करूं अशी एक पॉझिटिव्ह माइंडेड चढावड लागता म्हणजे कोण उडयता पळय तेका सुद्दां दिसता रे हांव उडयता आनी तेका ग्रीन कॅप मेळटा अशें जाता सो देर इज अ बिहेवियरल चेंज दॅट हॅपन्स बिकॉज ऑफ द इन्सेंटीव तो इन्सेंटीव जर कसो डिझायन करूं आमी शकले जाल्यार ते चेंज जावंक शकता हाचेरच हांव तुमकां एक सांगता की तुमी म्हटलें न्ही डेब्रीज बी आसता सर तर हांव पुना आशिल्लो पुना थंयसर लॉट ऑफ रिनोवेशन वर्क इज गोईंग ऑन बिकॉज द सिटी इज एक्सपांडिंग ते पयलींचे जे वाडा म्हणून आसताले पयलींचे जे बिल्डिंग्स आसताले ते पाडपाचे थंय कॉन्ट्रॅक्टर स्पेशलायज ते इच अँड एवरीथींग थंयचे जे काडटात न्ही आनी ते रिसायकल करतात म्हणजे विंडो काडली ती एंटीक आसता ती विकतात दारां काडटात दारां विकतात रूफ आसता रूफ विकतात थंय भितरले फर्निचर काडटात ते विकतात भितर किचन आसता किचनाचे कितें कितें आसता ते विकतात पयलींचे जे टायल्स आसा ते टायल्स सुद्दां काडून ते विकतात तशें आमचे कडेन जायना आमी सगळे ते तोडटा आनी डेब्रीज आमी भायर उडयता ही सगळी जी मेंटॅलिटी आसा गोवन मेंटॅलिटी तितलो तो तुमकां कितली चॅलेंजींग आहा इट इज चॅलेंजींग वेस्ट मॅनेजमेंट म्हणटा ते एक चॅलेंजींगूच एस्पेक्ट आणि दिस इज ऑल्सो ए थँकलेस जॉब तूं कितले समज इतले लेवलाचेर पावलो तूं तेच्या वयर वचपाक जाय सो हे 24/7 365 डेजान चालू आसता आनी ही आमची CND वेस्ट मॅनेजमेंट तेतूंत ते सगळेच येता दॅट फॅसिलिटी वील कम अप एट कुडचोरी बिचोली आता जाग्याचो मातसो हें आसा तें जालें म्हणटकूच ते दॅट वील गो ऑन टेम्पररी आतां फकत डेपोजिशन चालू आसा थंय बट ही वेवस्था येतली खंयचीय वस्त रिसायकल करूंक मेळटा जाल्यार तेजो बरो उपयोग जाता नाल्यार ती नवी तयार करप इवन माती सुद्दां दोंगर कापून नवी हाडची परस ती आसा तीच सर्कुलर करप आमी गोंयांक एक एलोंग वीथ आवर पार्टनर्स इन नॉर्वे सिंटेफ वीच इज एजन्सी हेल्पिंग अस आमी एक ब्रिक तयार केला तांबडी माती जी आसा आमची लॅटरायट जी मेळटा तेजेर आनी तितून 12% सिमेंट घालून ते रिसर्च करून आता तो पेटंटाक चालू आहा मे बी नेक्स्ट मंथ वील गेट दॅट पेटंट सो दीस वील रिप्लेस युअर ट्रेडिशनल लॅटरायट आनी एक फुडें सांगूंक सोदता इश्यू आतां एज आय हॅव हर्ड प्लास्टीक वाडलां गोंयांक बिकॉज टुडे इफ यू सी द पॅकेजींग इंडस्ट्री तुजे कडेन समज एक 100 रुपयाचो तूं व्हडली कसली बॉटल हाडूंक शकता जाल्यार दुसरी मनशाक रुपयाची बॉटल घेवपाक जाय ते यूज करपाक म्हणून कितें जाला पॅकेजिंगाक हें प्लास्टीक वाडलां शेल्फ लायफ प्रोडक्टाचो वाडपाक प्लास्टीक वाडलां बट तें कलेक्शन सारकें जायना आतां एवरीबडी इवन द पोअर कॅन एफोर्ड द बीग प्रोडक्ट आतां तुगेले सोप सॅशेट चायचे प्रोडक्ट कॉफी प्रोडक्ट 1 रुपया 2 रुपया सॅशेट मेळटा तुका 200 रुपया हें करपा नाका सॉस मेळटा सगळें मेळटा सगळेंच आतां प्लास्टिकान येता तुका तेजें शेल्फ लायफ वाडटा पयलीं बिस्कीट बेश्टी बटर पेपर येताली आतां ती एगेन ती बटर पेपर घालून परत ती प्लास्टिकाक येता म्हणून ती कलेक्शन बरोबर जायना आमचें कलेक्शन जाल्यार प्लास्टीक इज अ फ्युअल जस्ट लायक एनीथींग इट कॅन बी यूज एज अ फ्युअल सो ही बेसिकली आमी वी हॅव टू चेंज आवर बिहेवियर एज सुजीत दोंगरे सायड आनीक आमी आतां वेवस्था केल्या म्हाजें एकूच म्हणणें अशें पंचायतींनी लोकल बॉडींनी मातशें तुमी लेवल आमकां हातभार दिवपाचो वी आर डुईंग एज अ कॉमन फॅसिलिटी तयार करपाक तुमी केलें जाल्यार बिहेवियर चेंज जाता बरें दुसरी म्हणटा ती आमी स्कुलाच्या भुरग्यांनी आय वॉज जस्ट एडिंग वॉन्टेड टू एड वी ट्रेन्ड ईच टिचर फ्रॉम एवरी स्कूल वे बॅक इन 2013 हायर सेकंडरी केलें आनी 4 तांकां बीन दिली तांकां शिकयलें 4 वे सेग्रिगेशन कशें करप म्हणजे घरा कडच्यान वेस्ट ड्राय वेस्ट भुरग्यांनी स्कुलाक हाडपा दवरपा ड्राय वेस्ट ती मिक्स केल्यार वास मारता ड्राय केल्यार प्रॉब्लेम ना तिनच्यान आमचो कॉन्ट्रॅक्टर कलेक्ट करता आनी ती बेलिंग स्टेशन हाडटा आनी बेलिंग करून वयता सो हो बिहेवियर चेंज करपाक प्रयत्न केला मे बी वी हॅव टू स्टील वर्क मोर बिकॉज गोंयाची परिस्थिती अशी आसा गोंयांक सगळेच लोक म्हणजे 80,000 लोक येता ते वेगवेगळे भागाचे भारताचे लोक येता थी लेवल ऑफ सेग्रिगेशन वेस्ट मॅनेजमेंट नॉट फुडें तुमी कितें करपाचें थारायलां फुडें आतां नेक्स्ट 1 or 2 years वी विल बी गोईंग फॉर दीस वी कांट से ट्रेनिंग बिकॉज लास्ट 20 वर्सां पळयता हांव ट्रेनिंग चालू आसा
दीस अवेरनेस प्रोग्राम्स सेन्सिटायझेशन प्रोग्राम्स आमी चालू करपाचे स्कुलांक पंचायतींनी पंचायत मेंबर्सांक हे सारखे एट अ व्हेरी वॉसिफरस वे वी हॅव टू पुश इट अँड बिहेवियरल चेंज एज वेल एज स्ट्रक्चरल रिक्वायरमेंट दोन्ही आणि ट्रान्सफर स्टेशन एक घालपाची आता हे आसा म्हणजे वेस्ट सगळे घरा कडच्यान येवन कलेक्ट करून व्हरतले ते अशें जायना बिकॉज मदीं अशें जाता तो मनीस वेस्ट कलेक्ट करता तो टायमार येना हांव सगळे काडटा पोतयेन घालता वयता आसतना वाड्यार उडयता सो हे ट्रान्सफर स्टेशन्स मेन्ड ट्रान्सफर स्टेशन ही जातली गोंयांक जावपा जाय सो वी हॅव रिटर्न टू द ऑल द पंचायत ऑल्सो ऑल द म्युनिसिपालिटीज ऑल्सो सेटअप घरातल्यान वयतना तू थंय वेस्ट दिव येता दिवन दी तो सेग्रिगेट मनीस एक आसतलो ठरावीक 6:30 ते मे बी 9:30 आसतलो टायम ओ मे बी सांजचे आनी 1-2 वरां तो सेग्रिगेट करता मागीर सेग्रिगेशन कलेक्ट जातलें आमच्या सिस्टमाक नाजाल्यार कितें जाता लोक वेस्ट दवरूंक शकना आनी जो पर्यंत तूं मिक्स करता तें दवरूंकूच शकना तूं तो वास मारता सो ताका लागून ड्राय वेस्ट पंचायतींनी हें डेली कलेक्शन करपाची गरज ना इफ इट इज ड्राय वेस्ट दे कॅन कलेक्ट वन्स इन अ वीक सो हेजे मातशें सुदारणा करून मॉडिफाय करून हे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक शकता हातूंत वी कॅनॉट लूज होप वी हॅव टू बी होपफूल आनी पर्याय ना बट आय एम शुअर डे वील कम विल बी बेटर मॅनेज Do you think that it should be a compulsory subject? It is. Environmental education is a compulsory No, subject. garbage management especially. That's exactly what I'm saying. Is in for 5-6 years back, we created a new curriculum. The Goa Waste Management Corporation and CE, and of course many people were part of it. What we thought is, in order to solve this huge problem, we have to structurally get into, and the curriculum and the schools are a very important the places of creating awareness because the students are there. So we created this the curriculum, and that curriculum is for secondary, higher secondary. We also developed a curriculum for D.Ed and B.Ed schools also. There is both pre-teacher training workshops that we did, and also in-service teacher training workshop also we have done it. So the curriculum is in place. But now the challenge before us is that education is a continuous process. You have to continuously train people. You have to continuously speak to the people, and that is something that we, what sir is trying to say is that we want to take it up to create awareness about, and also it's also very important because waste management for many people it is a very dry subject because it looks ugly. It looks it is bad. But how can waste can also be a very interesting subject? For example. A waste can be taught in the chemistry, waste can be taught in mathematics, waste can be taught in language, waste can be taught in any languages actually, any subjects. So the teacher also has to be trained in a way that if he's teaching the civic content, she can also bring in the behavioral aspect actually. Okay, it's also a civic subject. Yeah, I want to just say one thing that the government is doing a lot of things. We need this systems to be put to public. A lot of people in Goa want to do the right thing. They don't know how to do it. So if like I know GWMC has published in the newspaper before, this is the person to be contacted. Please do it again. For biomedical waste, this is the agency to be contacted. For This is a good suggestion. This is very useful because many people want to do it. Correct. And the other thing, 2020 March was the last time Kingfisher bottle was being taken back by the company with the 3 rupees refund. Ata no company in Goa takes the bottles back. So we should bring this back. European amche plastic batlio, konchiche batlio, sagle waita with refund. So we can start that system in Goa. Then at least there will be some incentive to recycle the waste. I think Clinton. I just said one more thing. आता आम्ही पळयलां की 10% समाज न्ही वेस्टांतली क्लॉथ आसता बिचाचेर कोण येयलो 100 रुपयाची एक टी शर्ट घेतले ते सॉयल जाले माती लागली उडयलो गेलो सो ऑल दीस एड्स अप आता आमी एक वास्को प्रयत्न केला आणि वी हॅव पुट अप अंडर पोती स्कीम एक एनजीओक ते दिला तितून सहभाग तुगेले आमगेले म्युनिसिपालिटी आहा वास्को म्युनिसिपालिटी एनजीओ आणि आमी आनीक अनदर सपोर्टर मीन्स अंडर CSR लोकांनी ड्राय यूज क्लोथ दिवपाचे आणि केजी तर्फेन उमके केजी दिल्यार एक ताका पोती दुसरी केजी 2 केजी दिल्यार 2 पोती ताका फ्री मेळटली लुकटाच्यो पयलीं तेंपार आमी लुकटाच्यो पोती यूज करताले ते धुयताले आनी परते घालताले सो प्लास्टीक हें कमी जावपाकूच जाय बिकॉज इट इज क्रिएटिंग आनी आतां आनी एक सामको मेन मुद्दो आसा वी आर टॉकिंग अबाउट बीग प्लास्टीक बिगर दिस वन बट मायक्रो प्लास्टीक कोणूच उलयना what you can see in the seas, all the seashore or on our land is only bigger plastic pieces, but less than 5 mm it is called microplastic.
हे सामकें जमनीक आसा, जमनींतल्यान दर्याक वयता. दॅट इज कन्ज्यूम बाय द फिश. This is a greater danger. That's exactly. Today, plastic is considered as an environmental hazard, but in future, this will be major health hazard actually. Because today, if you look at the microplastic, it has gone into the mother's milk. It has also gone into your blood cells actually. Okay, so in future, it will be huge disaster. It will be huge health hazard actually. Okay, today that's the reason it is very important for us to understand the complexities and the impact that we are creating on the planet, especially the plastic. So now you look at the oceans. Okay, there are huge ocean plastic islands are created actually, and where are they going? They'll be disintegrating and getting into the water, getting into this thing. There are studies that more than 50-60% of the marine this fauna has already consumed the microplastics. The fish has already consumed microplastic, and it is actually coming to us. So it is a very dangerous future that we are getting into. How in to terms of overcome? सी माझी लोकां कडेन विनंती, ड्राय वेस्ट म्हणजे तेतून प्लास्टीक येयले, शूज येयले, चॅपल्स येयले, क्लोथ्स येयले, सगळे इन्सिनेबल मटेरियल एकठांय करून दवरा आनी पंचायत व म्युनिसिपालिटी तुमकां सांगता त्या दिसाक तेंचे कडेन दिया. बरो तुजे क्लोथ्स आसा घरांक जे तूं यूज करूंक शकना, म्हणजे निवळ क्लोथ्स, पन्नी क्लोथ्स, पिंजिल्ली सुद्दां क्लोथ्स, ते काडून आमचे पोती स्किमीन दिया. ते आतां वास्को चालू जाला, सगळे कडेन जातले. आनी आतां साधन आसा, हांगा थिंगा उडयनाका. पंचायतीकूय ते डिफिकल्ट जाता कलेक्ट करपाक, एकदां मिक्स करून उडयले प्रॉब्लेम जाता. सो आनीक पंचायतींनी आनी म्युनिसिपालिटींनी आतां एफर्ट्स घेवपाक जाय ट्रान्सफर स्टेशन सेटअप करपाक, सो दॅट बरे पद्दतीन तो वेस्ट कलेक्ट करप थ्रू अ मॅन ट्रान्सफर स्टेशन. मनीस ना, लोक कसाय उडयता, कितें उडयता. सो हे करून हेका सोल्युशन ना म्हणून गोंया सारकें ते जायना. आमचे इंडिकेटर्स ऑफ ऑल इंडिकेटर्स, हेल्थ इंडिकेटर्स, एड्युकेशन इंडिकेटर्स आर व्हेरी हाय. आवर डिस्पोजेबल इनकम इज ऑल्सो व्हेरी हाय. वाय वी कॅनॉट डू दिस? वी कॅन डू इट. वी शूड बी होपफुल ऑफ दिस. अँड रिड्यूस द वेस्ट. आय मीन आमचे ओन आतां तुमी बाजार करपाक वयता तेन्ना मातशें पळय, कित्याक चड पॅकेजींग आतां अवॉयड कर. आनी आय थिंक इफ तुगे डस्टबीन हाफ करपा जाय जाल्यार ताका फॉलो कर, कंपोस्टिंग स्टार्ट कर, हाफ जातलें. सारकें. तुम्ही पळयताले पॉयंट काउंटर पॉयंट फाटली एक वरां भितर गोंयचो जो कोयराचो प्रश्न आसा तो कसो सुटावो करूं येता, सरकाराच्या पावंड्याचेर कितें चल्लां, पंचायतीच्या पावंड्याचेर कितें चल्लां, NGOच्या पावंड्याचेर कितें चल्लां, आनी सायंटिस्ट ह्या सगळ्या प्रश्नाकडे कशे पळयतात, एज्युकेशन हातून एक मेजर रोल कसो प्ले करूं शकता, हे सगळे आस्पेक्ट आमी पळयले. पंचायतीक येणारे डिफिकल्टीज जे आसा, म्हणजे तांच्यांनी जशें सांगलें की बायोमेडिकल वेस्ट डिस्पोज ऑफ करपा जाय, इट कॅरीज अ कॉस्ट. ती कॉस्ट खंयच्यान हाडपाची हाचो एक पंचायती फुडें व्हडलो एक प्रश्न आसता की आमकां दिसता की कोयर व्हरपाची पंचायतीची जबाबदारी आसा. आमी आमचो टॅक्स दिलो की आमच्या जबाबदारी आमी मुक्त जाले, आमी आमच्या भायर कंपाउंडा भायर कोयर उडयलो की पंचायत ती उखलून व्हरतली. ही जी आमची मेंटॅलिटी आसा ती आमी बदलपाक जाय. आमी प्लास्टिकाचो जो आग्रह धरता तो प्लास्टिकाचो आग्रह कमी करपाक जाय. आमी कापडाची पोतये जे आसा ते घेवन आमी बाजारान वचपाक जाय. अदो तेंच्यांनी सांगलें की डस्टबिनाचो आकार जर कमी करतले जाल्यार तो इट कम्स फ्रॉम द मेंटॅलिटी. पॅकेजींग जे आसा ते पॅकेजींग आमी नेचर फ्रेंडली कशें करतले हाचेर आमी विचार करपाक जाय. तुमी पळयत आहात हेराल्ड TV, पॉयंट काउंटर पॉयंट, लेविन्सन सर, महाले बाब, क्लिंटन बाब, अभिनव आणि सुजीत कुमार, तुम्ही सगळे हांगा आयले, आमकां वेळ दिलो आणि एक हो क्लिष्ट असो एक कॉम्प्लेक्स असो एक विशय आसा, खूप आस्पेक्ट ताका आसा, मातशें सुटावे करून आमच्या तुम्ही सगळ्यांक सांगले. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. नमस्कार. थँक्यू.